केंद्र सरकारान लोकांच्या सोयी खातीर जायते येवजणे काडल्यात आनी ताचो फायदो गोंयांतल्या लोकांकय जाला. फाटल्या 5 वर्सांत केंद्रान केल्ल्या उदरगतीच्या उमेदीन भाजपान देशभर विजय संकल्प रॅलीचें आयोजन केलां. गोंयांत 2 तारखेक गोंयभर विजय संकल्प रॅली काडली. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन वाळपय आनी पर्यें मतदारसंघात विजय संकल्प रॅली काडली. तातूंत मंत्री राणेनय वांटो घेतलो. आयज विजय संकल्प रॅली जे आमचे केंद्रीय अध्यक्ष अमित शहाजीन सांगलेले आसा त्या आमी आमच्या दोन मतदारसंघात आमच्या सगळ्या लोकांक आमच्या त्या माध्यमांतल्यान चालू केल्ले आसा आनी मेन म्हणजे कितें आसा, सगळ्या लोकांक एकत्र हाडपाचो ह्या माध्यमांतल्यान आमचो प्रयत्न चालू आसा. आनी म्हाका दिसता की ह्या रॅलीक आमकां खूब यश गावतलो आनी जे आमचे वेगवेगळे कार्यक्रम जे केंद्रीय अध्यक्ष अमित शहाजीन दिल्ले आसा ते फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसा. तेजातलो हो एक कार्यक्रम. कितल्यो बायक आसा सर? वाळपय आतां आमचे कडेन 550 सुमार आशिल्ल्यो. हांगा आमी अंदाज केल्लो 250 सुमार बायक्स